नमस्कार. सिव्हिल सोसायटीचे प्रतिनिधी म्हणून आम्ही कांय जाण हांगा प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाक आयिल्ले आसात. हांव अनंत अग्नी, मुख्याध्यापक म्हज्या दावे वटेन आसा रामा काणकोणकर, जो तुमी कोविडाच्या टायमार पर्टिक्युलरली पळयल्ले आसतले. खूब तळमळीन वावरिल्लो अशे तरेचो एक कार्यकर्तो, जो सतत सामाजीक मळाचेर सक्रीय आसता. म्हज्या दावे वटेन त्या सायडीन आसा शंकर पळजी, गोंयच्या वेगळ्या आंदोलनांनी आणि वेगळ्या चळवळींनी तो सक्रीय आसा. आणि एक मास अवेरनेस करपाच्या नदरेंतल्यान म्हणजे खूब मोठें योगदान आसा. म्हणजे दावे वटेन आसा एक ज्येष्ठ एनवायरमेंटलिस्ट, सोशल एक्टिविस्ट आणि खेरीतपणान सद्याक सेव्ह टायगर मुवमेंट चलता तातूंत ते एक महत्वाचो कार्यकर्तो. आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें महत्वाचें कारण आसा तें म्हळ्यार सद्या आमी जाणात की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय सबंद संवसारांत कम्युनल हार्मोनी खातीर, धर्मीक एकचारा खातीर फामाद आसा. आनीक वेगवेगळ्या धर्माचे लोक, वेगवेगळ्या जातींचे लोक गोंयांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां, कितल्योश्योच पिळग्यो सुखान, समाधानान, शांतीकायेन रावतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी, कांय म्हयन्यांनी हो आमचो सोशल फॅब्रीक आसा तो तोडून उडोवपाचो प्रयत्न करता. 450 वर्सांच्या पोर्तुगीज काळात परकी सत्तेक जें शक्य जालें ना तें आमचे सारके जागृत नागरीक आसतना आमी चलोवपाक दिवचे ना. आनी म्हणूनच अशा वेळाचेर आमी सगळ्यांनी जागृत जावचें, आमी सगळ्यांनी एकवटीत जावचें. कारण आमी जाणात की कांय लोक जे फॅनेटीक लोक आसतात ते लोक सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसत किंवा वेगळ्या माध्यमांतल्यान आसत धर्मीक दुस्वास तयार करपाचो प्रयत्न करतात. आणि ते खूप कमी प्रमाणात असतात लोक. आणि जे बहुसंख्य लोक असतात, जबाबदार नागरिक असतात, सेक्युलर विचारसरणीचे लोक असतात, ते एकवटीत ना, तांकां एकठांय हाडप आणि त्यांच्या माध्यमांतल्यान एक शक्ती दाखोवन दिवप. कारण फायनली कोण तरी सोशल मिडियांतल्यान सादो पोस्ट घालता धर्मीक दुस्वासाचो आणि सफर कोण जाता तेन्ना तो सामान्य गोंयकार, सामान्य मनीस, तो जो घरा कडेन घाल्लो फेसबुकाचेर किंवा व्हॉट्सएपाचेर तो घरा कडेन सुशेगाद आसा आनी रस्त्यार जर कोण फेस करता आसत तर तो सामान्य मनीस. आनी म्हणून धर्मीक जो दुस्वास आसा आमचे बरोबर आमी जावपाक दिवचे ना. आमचो जो धर्मीक एकवट आसा तो आमी सांबाळून दवरतले. आनी एक मेसेज आमी क्लियरली दिवपाक सोदतात की आमी जे सिव्हिल सोसायटी म्हणून आसात, सेक्युलर विचारसरणीचे लोक आसात, तांकां आमी छत्रपती शिवाजी महाराज आसात तो बी आमच्या काळांत तितल्याच रिस्पेक्टफुली आसा. श्रीराम आसत तो बी आमच्या काळां भितर तितल्याच आवार्थान आसा. ही दोन्ही दैवतां आनी ते आसात. अशा दैवतांक आमी कोणाकय राजकीय स्वार्था खातीर किंवा पर्सनल स्वार्था खातीर वापरपाक दिवचे ना. ही आमची जबाबदारी की ही जी दैवतां आसात तांकां काळजांत मुतपाची, काळजाच्या करमणुकीत मुतपाची. आनी म्हणूनच हे सगळे सेक्युलर मायंडेड लोक जे आसात आमी गोंयकार ते एकठांय आयले. आनीक सिव्हिल सोसायटी इनिशिएटिव्ह म्हणून, कारण सिव्हिल सोसायटी आयज जर जागृत उरली जाल्यार आमी अशे तरेचे जे हेट्रेड तयार करपी, दुस्वास तयार करपी जे घटक आसात तांकां आमी आव्हान दिवपाक शकतले आनीक आमचो सोशल फॅब्रीक सांबाळून दवरपाक शकतले. आनी म्हणून त्या तरेंतल्यान आमी एकठांय आयले. 2 ऑक्टोबर गांधी जयंतीच्या दिसाक आमी लोहिया मैदानाचेर मडगांवच्या, ज्या लोहिया मैदानाचेर 18 जून 1946 दिसाक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आणि फॅसिस्ट कायद्याच्या आड क्रांती घडयली. आणि एक फावट परत अशे तरेची क्रांती घडपाची गरज आसा. आणि म्हणून त्याच इतिहासीक लोहिया मैदानाचेर परतून एक फावट कितल्या वर्सांनी आमी सगळे गोंयकार, जबाबदार गोंयकार एकठांय आयले. आनीक त्या दिसाक आमी एक संकल्प केला, एक मशाल पेटोवन की 31 ऑक्टोबर जो आसा जो राष्ट्रीय एकता दीस म्हणून मनयतात, त्या राष्ट्रीय एकता दिसाच्या निमतान आमी सबंद गोंयांतले पेडणे टू काणकोण आनी मुरगांव टू दुधसागर सगळे वटेनचे जे गोंयकार आसात तांकां एकठांय हाडून एक शक्ती दाखोवपाची. आनी गोंय जे काल आशिल्लें तेच आज आसा आनी तेच फाल्यां आमच्या फुडले पिळगेक दिवपाची जबाबदारी आमी आमच्या बोजार घेतले. आनीक त्या तरेंतल्यान आमी आयज हांगा सिव्हिल सोसायटीचे हे जे जबाबदार प्रतिनिधी आसात ते आमी आवाहन करतात. सगळे जे जबाबदार व्यक्ती म्हणून काम करपी गोंयांत आसात, त्याच प्रमाणे ज्यो साबार संस्था आसात त्यो मागीर समाजीक संस्था आसात, सांस्कृतीक संस्था आसात, साहित्यीक संस्था आसात, त्या सगळ्या संस्थांक आमी एक आवाहन करतात. आनी त्याच प्रमाणे राजकीय पक्षांकय आमी आवाहन करतात की आमचो जो मुवमेंट आसा आनी खेरीतपणान एकता दिसाची जी कार्यावळ आसा 31 ऑक्टोबर दिसाक सांजेच्या 4 वरांचेर मडगांवच्या इतिहासीक लोहिया मैदानार
तिका आमी सगळ्यांनी तेको आमकां जाहीर करचो, तेको दिवचो आणि त्या एकता दिसाच्या निमतान आमी एकता दाखोवया आणि एकशक्त दाखोवया आणि गोंयचे सोशल फॅब्रिक जे काल आशिल्ले ते आयजूय दवरतले आणि फाल्यां दवरतले म्हणपाचो आमी संकल्प करया. रामा सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आज मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे कम्युनिकेशन लोकांक लागून पावोवपाक जाय ते एकूच ऑप्शन आसा. तर आज हो प्रश्न कित्याक लागून आयलो, कित्याक लागून इनिशिएट करपाक लागून गरज पडली आनी गोंयांत हेच्या पयलीं केन्ना जावंक ना, आयज जावं कित्याक लागून एक सिवील सोसायटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक आयज जाता सद्या, कित्याक आमकां कळून आयिल्लें आसा की फक्त इलेक्शन पावले लागीं काय धार्मीक डिविजन जे आसा, रिलिजियस डिविजन जे आसा हे लोकांच्या मदीं घालतात आनी हे फक्त कांय कारणां खातीर, फक्त एकूच गजाल की इलेक्शन लागीं पावल्याच्या धार्मीक हाजेर वोटींग जावचें. सो आमकां व्हेरी क्लियर कळिल्लें आसा, आमचे चडशे हिंदू भावांक आयज जागृताय जाल्ली आसा. More than 65% of the Hindu community in Goa right now knows की कित्याक लागून हें घडटा आनी हें अशें घडचें न्ही म्हणून आमच्या देवान वापरून पॉलिटिकल अजेंडा प्रमोट करचें न्ही म्हणून आमी सिवील सोसायटी हेचेर ठामपणे निर्णय घेतलो आसा. 31 नोव्हेंबराक जे आमी एकठांय जातले ताचेर व्हेरी क्लियर मेसेज दिवंक सोदता, irrespective of religion, whatever it is, we are not going to destroy our religion and belief because of political agenda. कित्याक आज आमी हिंदू जावं, मुस्लिम जावं, क्रिस्तांव जावं सगळे गोंयाक एकवटीन रावल्ले आसा. पूण काही एक वर्स पयलींच्यान हांगासर जे डिविजन दिश्टी पडटा ते फक्त 2024च्या इलेक्शनाक लागीं पावला आनी तो प्रोपगंडा तांच्यांनी मुखार दवरलो आसा. सो आमी सगळे जाण मेळून एक विनंती करता, जावं तुमी खंयच्याय ऑर्गनायझेशनाचे आसूं, जावं तुमी खंयच्याय एक संघटने आनी एक विलेज लेवलाचेर इश्यू झगडटा ते आसूं, तो दीस जो आसा तो एकवटाचो, तो दीस जो आहा पळय सगळ्यांनी एकवट येवपाचो आनी थंय आमी सगळे गोंयच्या लोकांक विनंती करता, जावं ते पेडणेकार, जावं ते खांडेपारचे लोक जे आयज स्ट्रगल करता, जावं ते बोमाचे लोक रस्त्यार येयले आसा रोड वायडींग, जावं ते आल्दोनचे लोक जे रोडाचेर येयले आसा, आज सगळ्या कडेन पळोवपाक गेल्यार जे प्रोजेक्टाच्या बद्दल लोकांक रस्त्यार हाडलेले आसा पळय ताका हांव एकूच सांगूंक सोदता की हे जे इश्यू आहा पळय ते मुद्दे आहा पळय ते जेन्युअन मुद्दे. सो आमी क्लियर करूंक सोदता की रिलिजियस डिवायडाचेर ना फोकस करच्या, इश्यू बेज जे आहा पळय ते डिस्कशन जावपाक जाय. फुडले इलेक्शनाक लागून आमची सोशल फॅब्रिक डॅमेज करपाक जाय. आमी सगळ्या गोंयच्या लोकांक एकूच विनंती करता की एवरी टाइम ब्लेमिंग अ पॉलिटिकल पार्टी इज नॉट अ सोल्युशन. वी हॅव टू टेक द इनिशिएटिव्ह. आमी सिव्हिल सोसायटीनी इनिशिएटिव्ह घेवची पडटली, भायर सरचे पडटले आनी जो मनीस डिविजन करपाक मुखार सरता, खंयचेय पॉलिटिकल पार्टीचो आसूं तो, धार्मीक डिविजन करपाक लागून मुखार सरता ताका आमी स्टॉप करपाची गरज आसा. आनी ती सुरवात जी 2 ऑक्टोबराक जाल्ली आसा आनी आज 31 ऑक्टोबराक सगळे गोंयचे लोक एकठांय जाल्ले थंयसर आनी आपले ओपिनियन फुडें मांडले. गांधी से पटेल तक, शांती से एकता तक अशी एक संकल्पना आसा. आयज पळोवंक गेल्यार धार्मिकीच न्ही तर पर्यावरणाची हानी हे सगळे पळोवंक गेल्यार सरकार करीत आसा. आयज प्रत्येक गोंयकार रस्त्यार येवचो पडटा आनी प्रत्येक एक गोंयकार जेन्ना येता तेन्ना ह्या गव्हर्नमेंटाक जाग येना. त्या खातीर आमी अशें चिंतता सिव्हिल सोसायटीन सगळे एकठांय जावन एक अशी दाखोवपाची भुमिका की गोंयकार हो एकवट आहा, गोंयकारांचो एकवट आसा आनी ह्या एकवटा खातीर आमी गोंय राखतले हाची ही संकल्पना जी आसा ती फुडें व्हरपाक जाय. आयज आमी जेन्ना विचार करता की फक्त आमच्या इलेक्शना पुरते राजकारण करपाचें ना तर जनरेशनाक हो गोंयांत व्हरूंक जाय. हे जनरेशनाचे आसा म्हणून आमी सिव्हिल सोसायटी हेचेर एक करता. आयज जी 2 ऑक्टोबराक जी मशाल भेटिल्ली आहा, हांव गोंयकारांक सगळ्यांक उलोवंक मारता, ही मशाल म्हणजे एक आमची धगधगते क्रांती जावन आसा
आणि ह्या धगधगत्या क्रांतीक ही मशाली खरं म्हणजे सगळ्या गोंयकारांनी अग्निकुंड करपाची तयारी दवरपाक जाय. कारण अग्निकुंड केलो जाल्यार या अग्निकुंडान आमकां म्हणटा तें गोंय राखपाक जातलें आनी गोंयकार उरतलो. आयज गोंयकार म्हणटा खंय तरी आयज खंयच्या तरी एका लॉबीन सांडलो आसा. आयज कॉर्पोरेटाची लॉबी जावं त्या दिल्लीवाल्यांची लॉबी ही सगळी जर पळोवंक गेलो जाल्यार गोंय एक अशा हेजेर पावल्लें आसा तें पावून आमकां खंय तरी बुडोवंक जाय, भायर मारूंक जाय. त्या खातीर गोंयकारांक हांव सगळ्या संस्थेक, सगळ्या राजकीय पक्षाक, सगळ्या एका ऑर्गनायझेशनाक, सगळ्या देवळांनी मिळून सगळ्यांक सांगता, देवळांची कमिटी जी आसा तेका सगळ्यांक सांगता आमी सगळ्यांनी एकवट जावंक जाय. आमी रामाचेर वोट घेवंक जायना किंवा ते शिवाजीचेर वोट घेवंक जायना. आमचे वोट म्हणटा ते आमचे जावन आसा, गोंयकारांचे वोट आसा आनी हो गोंयकारांचो फुडाकार पळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकवट जावन आमी गोंयच्या भुमीक एक बरें अशें दवरुया आनी गोंयकारपण दवरुया आनी गोंय राखुया. नमस्कार, हांव शंकर कोळजी. जेन्ना जेन्ना डेमोक्रेसी धोक्यान आसता तेन्ना तेन्ना जबाबदार नागरिकाची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की भायर सरून हे जे राजकारणी जे कितें करून उरले ताचो निशेध करप. आयज आमी पळयता आमचे पर्यावरण धोक्यान आसा, आमची शेतां धोक्यान आसा, आमचे दोंगर धोक्यान आसा आनी वयता थंयसर हे राजकारणी आपणान जाय तशें करून उरले. आमी पळयलें पेडणे आनी मांद्रे कितें जालें तें. आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर कन्वर्जन करपाक उठले आनी जेन्ना लोक जागे जाले, लोकांनी निशेध केलो तेन्ना पळय पावल फाटीं घेतलें. आयज सिव्हिल सोसायटी म्हणून आमी जो मुवमेंट करूंक सोदता, गोंयच्या एक एक नागरिकान, रिस्पॉन्सिबल नागरिकान आनी तेची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी भायर सरून जे कितें घडामोडी आयज चुकीचे जातात तेचे निशेध करप. हांव एक एक्सिडेंटल एक्टिविस्ट. हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें हांव एक्टिविस्ट जातलो म्हणून, पूण जे जे हांव पळयतालो तेचेर म्हाका मनासून ती अशी तळमळ येताली की हेचो निशेध करपाक जाय म्हणून. आनी जे दिसाच्यान चालू केलें त्या दिसाच्यान कमीत कमी 2000 व्हिडिओ काडले आनी निशेध केला फक्त सरकाराचो. खंय खंय सरकार चुकता तें दाखयला, स्वताच्या स्वार्था खातीर कांय करूंक ना. सो आयज काळाची गरज आसा गोंयकारांनी एक जावन हे जे सगळे नाका जाल्लें राजकारण चल्लां, खंय तुका बिल्डर लॉबीचें राजकारण चल्लां, कसिनो लॉबीचें राजकारण चल्लां, कोल लॉबीचें राजकारण चल्लां, ड्रग्स लॉबीचें राजकारण चल्लां, हेचो निशेध करपाक जागृत जे नागरीक आहा आमचे डॉक्टरांची, आमचे डॉक्टर्स हे म्हणनाका, इंजिनियर्स म्हणनाका, आर्किटेक्ट्स म्हणनाका, बरे प्रोफेशनल्स म्हणनाका, सगळ्यांनी एक जावन येवन आयज उलोवपाची गरज आसा कितें आनी आपले विचार मांडपाची गरज आसा. हेचे खातीर आयज सिव्हिल सोसायटी मुवमेंट जो आहा हो 31 ऑक्टोबराक मडगांव लोहिया मैदानाचेर सांजे 4 वरांचेर ही जी भव्य सभा जातली. माझी कळकळीची विनंती की सगळ्या गोंयकारांनी आपली उपस्थिती लावपाची, जांकां गोंयची काळजी आहा तेंच्यांनी येवपाचें. हांवें केन्नाच गोंयकारां कडेन मागूंक नाका, पूण हांव आयज मागतां की लोहिया मैदानाचेर 4 सुमार 31 ऑक्टोबराक येयात आनी तुमचे मनांचे जी ह्या सरकारा बद्दल जी घृणा आहा, जी सरकारा बद्दल जे विचार आहा ते मांडा थंयसर. देव बरें करूं. रामा, तुमचो जो बॅनर फाटल्यान लायला तेजेर एक वोट बरयला, एक वोट. तुमचो सर्टन तुमी ऑपोजिशनाक एकठांय करून तुमचो वोट आसा, सरकाराक वडोवन वोट आसा, कितें आसा तुमचो जमो जावपाचो? सी हेच्या पयलीं प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट करचे पयलीं आमी व्हेरी क्लियरली सांगिल्लें आसा की आज सोशल फॅब्रीक जो आसा पळय तो डिवायड जाला. सो आज पयलो मुद्दो म्हणल्यार की आमकां सगळ्या लोकांक सिव्हिल सोसायटीची जी सिव्हिल सोसायटी चिंतता की आमकां कित्याक लागून पडलेलें आसा तांकां पयलीं सगळ्यांक एकठांय हाडपाची गरज आसा. आनी त्या सिव्हिल सोसायटीन सगळे लोक आयले. It is not about only one particular person, or it is not about one particular organization. It includes everyone. That includes also it is a part and parcel of the political parties also. Because today if we go to see, आज जे डिव्हिजन जाल्ले आसा, धार्मिक डिव्हिजन जाल्ले आसा ते कोणी केल्ले आसा? ते पॉलिटिकल पार्टीनी केल्ले आसा. सो आमकां ह्यो गोष्टी जावच्यो न्हू. एकवटान जे आहा पळय ते एकठांय येवनूच आमचें मत फुडें व्हरूंक सोदता. तुमचो मातसो स्टँड आमकां क्लियर जायना. तुमी हें म्हणलें पॉलिटिकल पार्टीन डिवायड केले, दॅट मिन्स ऑपोजिशन ऑल्सो इन्क्लुडेड इन दॅट. सी आमी खंयचे पॉलिटिकल रुलींग या ऑपोजिशन हाचेर आमी टिका करिना, पूण आमी एक टिका करता की आज जे सोशल फॅब्रीक डिव्हिजन जाल्ले, सोशल फॅब्रीक जो आमचो हे जाल्लो आसा तो पॉलिटिकल अजेंडा लागून जाल्लो आसा.
I have seen so many leaders talking about the religion only during the time of election. Statue म्हणता इलेक्शन टाइम जय श्रीराम आली कितें हे सगळं फक्त इलेक्शन टाइम आमचे म्हणणें व्हेरी क्लियर आसा इलेक्शनाक जय श्रीराम यूज करी नाका इलेक्शनाक छत्रपती शिवाजी महाराज यूज करी नाका तुम्ही हे नावां जी प्रत्येक मनीस आज खंयची पॉलिटिकल पार्टी जावं एवरीवन हॅव अ ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर जय श्रीराम एवरीवन हॅव अ ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर छत्रपती शिवाजी and those people are there in all the political party you cannot tag that this person is of one political party so we request that our stand is very clear की आमकां कितें जाय आमकां सगळ्यांची युनिटी जाय एकवट जाय डिविजन नाका डिविजन ऑन रिलीजन नाका डिविजन ऑन गॉड नाका डिविजन ऑन नॅशनल हिरोज नाका म्हाका दिसता की जशें रामान सांगला की छत्रपती शिवाजी महाराज आसत किंवा श्रीराम आसत ह्या दैवतान जे राजकीय हाजेर अडकले जाता व्यासपीठार अडकले जाता ते बंद जावपाक जाय बिकॉज आमी दोन जागृत नागरीक आसात ते हिंदू आसात क्रिस्तांव आसात मुसलमान आसात सगळे लोक श्रीरामाक मानतात सगळे लोक छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानतात तांकां राजकारणांत हाडटात हो पयली भुमिका आमची आणि दुसरें जें आसा की आमी इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज ते मागीर खंयच्याय पक्षांतले आसत सत्ताधारी पक्षांतले आसत किंवा विरोधी पक्षांतले आसत ज्या ज्या लोकांक दिसता की आमच्या विचारांनी ते सहमत जातात तितल्यांनी ह्या आमच्या आंदोलनात ह्या आमच्या चळवळीत सहभागी जावचे अशें दिसता आणि म्हणून जे आमी ते मुखार सरिल्ले आसात आमी खंय तुमकां केन्ना पॉलिटिकल पार्टीच्या हाजेर केन्ना चुकून दिशिल्ले आसतले केन्नाय म्हणजे हांव तर नाच रामा किंवा शंकरबाब केन्नाच दिशिल्ले आसना म्हणटकीर आमी जे मुखार सरिल्ले आसात सिव्हिल सोसायटीच्या प्रतिनिधी म्हणून मुखार सरिल्ले आसात आनी ताका लागून आमकां दिसता की राजकीय पक्षांत जर भुमिका मांडपाची आसा आपली जाल्यार येवची मांडची कारण तांची म्हणून एक शक्ती आसा तांचे म्हणून एक फॉलोवर आसतात सो बेसिकली आमी जे मुखार सरले ते खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक बरोबर घेवन मुखार सरिल्ले ना लेट द पॉलिटिकल पार्टीज कम विथ अस